like, subscribe and get notified. Villagers of Mbelim have put up a statue of father of the opinion poll, Dr. Jack D. Siqueira in 2023. This year, on the occasion of Goa's 64th Liberation Day, senior citizen Mozart Colasso funded the putting of granite for the pedestal and surrounding area. Velim MLA Cruz Silva, Sarpanch of 3 Panchayats Alex Silva of Mbelim, Ivan Fernandez of Asolna Panchayat and Veena Cardozo of Velim Panchayat and ZP member Julio Fernandez were present. The chief guest was Mozart Colasso. या सोहळ्यार आमकां ओदोतो जागशिगर बाबाचो स्टॅच्यू आनी तेजे सोभोवती कितें कोत्तात ते चडशे आमी आमचे आंबेलेचो पंचायतीच्या लोकांनी एकठांय जावन केलां आनी सगळीं कामां एक दिसान जायना. जशी म्हणणी आसा अपोलो 13 चंद्रमाचेर पावले पण तेच्या पयले जायते अटेम्प्ट्स जाले. त्याच परी हो जागशिगर बाबाचो स्टॅच्यू कितलोय बांदून जालो म्हण तो समचो ना. एक वर्साक कितें जालें कितें नवें केलें आमी. गेले त्या वर्साक आमचो पयलो हेतू आसलेलो तो जागशिगर बाबाचो हो स्टॅच्यू आख्या साऊथ गोवान पयलेच फावटी आंबेलेच्या गांवांत बसयलो. ह्या वर्साक आमकां मोजात बाबान आधार दिलो आनी आयज ताका हे ग्रेनाइट पडले. सगळ्यांक देव बरें करूं. आज त्रास घेवन गेले ते पासून दोतलो आनी तेणे आमचे गांव वयर काडून त्या पासून आज आमी तांकां आंबेलीं ते उगडास कोताय आनी जाय तो हांगेलो वो एंटनी डी सिल्वा हे काम करून वावरलो आनी कित्याक एंटनी बाबान म्हाका जायतो हेल्प केला त्या पासून हांवें बी ताका तूं भिवपाक गरज हांव तुका हेल्प करता. पयलो हांवूय बी पंचायतां आसतना झगडटालो पूण केसो ऑपोजिशन आसलो हें जावं ना लिडर जायच्या जायना आमकां नाका आसलें पूण हांव झगडटालो रायट आज पसून हांव झगडटां. हेचे फुडें हांवें हांगे सरपंचाक सांगिलां अरे आनी ते करून एग्री जाले जातले आनी बरे भाशेन आमी हांगे हें वाडयतली. थँक्यू. Opinion poll जालो and because of Jack Siqueira we retained Goa for us and he gave us our identity, heritage, language आणि आमचे गोंयकारपण आमकां पावता. आमी देवाक दिन वचता आनी आमी दर एक मनीस आयज आमी लिबरेशन डे पाळटा. एवरी ह्युमन पर्सन स्पीक्स अबाउट लिबरेशन बट एवरी ह्युमन पर्सन इज द सोर्स ऑफ फ्रीडम. तर आमी पावुया. देव बरें करूं. Watch on Herald TV.